Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. ह्या ऑफिसराक स्केपगोट करपा खातीर जो स्टेप मुख्यमंत्र्यान घेतला, हो स्टेप घेवचे पयलीं कसलीच इन्क्वायरी जावंक ना सारकी. ताका फक्त बळीचो बकरो केला. पूण खरें आसा म्हणटा तें अशें की this is symptomatic of the failure of Goa's PDS. आमचें फूड आनी पब्लीक डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम जो आसा हो कंप्लीट फेल जाल्लो आहा आनी हो फेल जाला म्हणून एक रँकींग येता. एक रिपोर्ट आसा, नॅशनल फूड सेक्युरिटी एक्टाचेर रँकिंगां दिल्लीं आहा. कोणें दिल्या ही? सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्या. ही सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्ली रँकिंगां, ताजो रिपोर्ट म्हजे कडेन आसा, तो तुमकां हांव दिता, हांगा दाखयता. जून 2022 हो रिपोर्ट आयला. तातूंत गोंय सगळ्यान लास्ट स्टेट म्हणून आहा. कंप्लीट पीडीएस आमचो सिस्टमूच कॉलॅप्स जाला. सो आमचो कॉलॅप्स्ड पीडीएस सिस्टमाचे सिमटम म्हणटा तो हें तूर दाळ आनी साकरीचें स्कॅम जें जालां. आतां म्हजो हें आहा की एक इंडिपेंडंट इन्वेस्टिगेशन सेंट्रल एजन्सी कडच्यान जावचें आनीक एंटायर कॅबिनेट 2020 जी इनवॉल्ड आशिल्ली ताचें ताचें ताजेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आहा. हे स्कॅमान टॉप टू बॉटम जी इन्क्वायरी जावपाक जाय, जी सेंट्रल गव्हर्मेंट एजन्सीनी करूंक जाय, तेजे खातीर हांव प्रधानमंत्र्याक लेटर बरयतां. हें ना जाल्यार आमी एक्सपोज करून एक एक दीस रस्त्यार घालतले. इदर इन्क्वायरी येना जाल्यार कोण हातून इनवॉल्ड आहा, कितले पयशे खातात, कशी तांची टॅक्नीक आसता, हें सगळें कळटा. Country wise index, Tripura fifth, Himachal Pradesh 11th, Sikkim 16th, Goa 24th. आं, आनी हो रिपोर्ट कोण करता? काँग्रेस पार्टी बरयना ही, ओपोजिशन बरयना, हें सेंट्रल गव्हर्मेंटूच बरयता. सो सेंट्रल गव्हर्मेंटान सर्टिफिकेट दिलां आमकां की हें काम करनात म्हणून. म्हणल्यार वयलें इंजीन सांगता की सकयलें इंजीन आउट ऑफ ऑर्डर आहा. फक्त त्या डायरेक्टराक बळीचो बकरो करूं नाका. तुमी सगळे जबाबदार आसा. सीएम जबाबदार आसा, त्या वेळाचो मंत्री गोविंद गावडे जबाबदार आसा. सगळीं कागदपत्रां जेन्ना आमच्या हातीन येतली तेन्ना परतून एकदां आमी तुमच्या मुखार येता. ती कुसोवपाचें, इबाडपाचें काम जेंच्यांनी केलां, देतोन घुसपाल्लो जो गोंयचो आदलो त्या वेळाचो मंत्री गोविंद गावडे हेणी रिजायन जावचें, नाजाल्यार गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान तेका काडून उडोवचो. ही आमकां आमी गोंय सरकारा कडेन मागणी करता की ह्या